Welcome back to Inqua News. Vasco Emily Krishna Salkar has described the proposed Vasco KTC bus stand project as a game changer for Murmugao Taluka, stating that it will significantly boost the local economy and improve much needed connectivity infrastructure. He said the project will enhance public transport facilities and benefit daily commuters across the region. Salkar also announced that a detailed presentation will be made to all the stakeholders in coming week to discuss the project's implementation and future benefits. हांवें पयलींय सांगिल्लें आसा हो जो प्रोजेक्ट आसा दिस वील चेंज वास्को चेंज जातली ह्या प्रोजेक्टा भितर वास्को चेंज जातली आमकां सगळ्यांक खबर आसा वास्को आज डेड सिटी आसा तुमी ते नुस्तेकाराक विचारा कोणाकूय विचारा बाजारकाराक विचारा बिझनेसमॅनाक विचारा वास्को कांयच बिझनेस ना आनी सगळे थंड आसा आतां आमी जेन्ना म्हणटा पळय सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आनी सबका प्रयास सो सगळ्यांचो विकास जाल्यारूच आमचो विकास जातलो सगळे बाजारकार हॅपी जाल्यारूच म्हणजे हांवें खऱ्या अर्थान उदरगत केली अशी जातली तांच्या बोल्सान 4 पयशे आयले कोणी सपोज एक सादें कितें विकता फुलकार आसूं नुस्तेकार आसूं तांच्या बोल्सान 4 पयशे जाल्यारूच खंय तरी हो खऱ्या अर्थान विकास जालो असो दिसतलो आनी हो जो प्रोजेक्ट आसा हो वास्कोची गेम चेंजर म्हणजे टोटल इकॉनॉमी चेंज करतली असो प्रोजेक्ट आसा हाजें प्रेझेंटेशनूय जातलें सगळें जातलें पण शिता फुडें मीठ खावपाची संवय थोड्या लोकांक जाल्या हांव तांचेर कांय चड उलयना पण तुवें एक मनान ठरयलें सपोज आपूण हाका ऑब्जेक्शन हाडटलोच जाल्यार तूं हाडटलोच ताका म्हणजे तो प्रोजेक्ट कितें कित्या खातीर कोण करता कितें ताचे इम्प्लिकेशन्स आसा कितें आसा खंय ट्रॅफिक आसा हें जेन्ना प्रेझेंटेशन जातलें ताच्या मागीर उलोवपा जाय आशिल्लें आनी पयलींच उलोवन दाखोवन दिलां की हे फक्त आतां ऑब्जेक्शन हाडपा खातीरूच हें करता तो प्रोजेक्ट कितलोय बरो आसलो पसून जाल्यार ह्या 3 जाणांनी काल कोणें प्रेस घेतल्या आनी ठरयल्लें आसा की हाजेर आमी ऑब्जेक्शन हाडटलेच म्हणून तूं तें बरें कर नाल्यार कितेंय कर सो अशी जेन्ना मानसिकताचे लोक आसता तेन्ना म्हाका ताजेर कांय उलोवपाचें ना वास्कोकारांक जें जाय तेंच जातलें बाजारकारांक जाय तेंच जातलें म्युनिसिपालिटीक जे कौन्सिलर आसा जे सगळ्यांक रिप्रेझेंट करता तांकां जाय तेंच जातलें हे 3 जाणांनी हें केलें म्हणून कांयच हांवें सगळ्या कडेन उलोवनूच हो प्रोजेक्ट घाल्लो आसा सगळे ह्या प्रोजेक्टाक एग्री आसात आनी म्हाका दिसता फक्त प्रेझेंटेशन म्हाका दिसता जो आज प्रेस कॉन्फरन्स घेता तो त्या दिसा मिटिंगेक आशिल्लो आनी ताका खबर आसा चेअरपर्सनान सांगलां की ते एनबीसीसीचे लोक प्रेझेंटेशन दिवपाक सोदता आमी डेट दिवपा जाय म्हणून पूण ताणें तें हळू विसरलो ताका सिलेक्टीव एमनेसिया आसा म्हण हांव पयलींय सांगता ताका जाय तें याद उरना सो तो थंय मिटिंगेक आशिल्लो त्या मिटिंगेक चेअरपर्सन जेन्ना सांगता प्रेझेंटेशन जावपा आसा म्हणून तेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाची गरजूच नाशिल्ली म्हणजे आमी सगळे उगडे दाखोवपा आशिल्ले सगळ्यांक सो हाजो मतलब कितें की हे जे काँग्रेसवाले आसा तांकां फक्त ऑब्जेक्शनूच काडपाक जाय आनी ते कित्या खातीर काडपाक जाय तांची दुकानां बंद जावपा आसा हरशींच बंद जाल्या ती आनी हो प्रोजेक्ट येतकूच आनी बंद जातली सो खंय तरी आपली अस्तित्वाची लढाई म्हणना हांव म्हणटा तुमी करा झगडा कितेंय करा पूण वास्कोकारांक त्रासान उडय नाका रॉंग उलोवन वास्कोकारांक त्रासान उडोव नाका